एस टीची म्हाका मिटींग जाली, सगळे लिडर हांगा आयिल्ले. सो रिजर्वेशनाची तुमची आतां डेटी फुडें वचत आहा. कितें येयला विषय आसा सेंटराच्यान? न्ही तो पळय, हांव एज ए मंत्री आनी ते म्हजे कडेन जो आसा कांय जे फॉलोअप करपाची जबाबदारी दिल्ली आसा, त्या संदर्भात जे आसा न्ही ते म्हाका तांणी कांय विशय आसा न्ही, खंय पावला, कितें जालां, ही म्हायती दिवपा खातीर म्हाका तांणी आपयलें. जाता दिसता तुमकां? सीएमय सांगता पळय, आपली आपली इच्छा आसा म्हणून. जावपाची दृश्टिकोनांतल्यान आमी सगळे प्रकारचे प्रयत्न करता. हांगा मुख्यमंत्री प्रयत्न करता. आमी काल 2-3 दिसां पयलींच मेळिल्ले आनी तांणी सांगलें की आपूण परत एकदां ते सिरियसली प्रयत्न करता. आमचे अध्यक्ष म्हाका मेळिल्ले आनी तांणी सांगलें की आपूण सिरियसली प्रयत्न करता. त्यामुळे म्हाका पुराय हें आसा, होप आसा की जातलें. पण ह्या असेंब्लीन जातले, ह्या असेंब्लीन. सेंटरा कडल्यान तुमकां अजून सर कितें तरी येयला? कारण तुमकां 20 दिसां पयलीं सांगलेलें, 20 दिसांनी सांगता, बट अजून अजून येवना. पण पण येतलें. पूण त्या त्या संदर्भात कंटिन्युअसली मुख्यमंत्री आनी अध्यक्ष फॉलोअप करीत आसा. पूण फाल्यां सीए जालो जाल्यार ताका प्रोसिजर आसता, त्या प्रोसिजराक टायम आसा सर. प्रोसिजर जे जे 2 म्हयने जो आज मग समजा समजा ऑगस्ट किंवा ऑगस्टाचे समजा by end of the August जरी काडलो, हें काडलें, नोटिफिकेशन काडलें जाल्यार म्हाका फुडले एक 2 म्हयने आसा ती सेन्सस प्रोसेस. मागीर केव्हा जातलो? न्ही, सेन्सस 2011 तेच सांगता, थिंगा सावन सर. येस.